म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं, सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं, रातची पळयता तांकां. मीन बाबा लायव येयला दिसता म्हाका. आतां हांव वयता. आतां हांव घरा पावपाक येयलें आनी 2 मिनटां उरलें पळय घरा पावपाक येयलें हांव. ओके, बी शॉपिंग करून येयलां पळय. पळय ही ट्रॉलीन बोल्लां सामान सारकें जोड आसा सारकें, बोल्लां जोड आसा सारकी. आनी हितून सगळें, हितून टमाटां, लिंबू, आलें, जिती कोथमीर, टमाटां आनी बारीक बारीक सामान हितून घातलें कित्याक तें चिड्डना जावपाक. हितून ट्रॉलीन हेवी सामान हाडलां न्हू ट्रॉली न्हू. आनी हितून मागीर सगळें बारीक बारीक सामान हाडलां. हांव आतां घरा पावपाक येयलें, धांवता आतां फास्ट. ओके, आनी थोडीशी वाट उरल्या, चड न्हू वाट, थोडीशी उरल्या वाट आतां, थोडीशी उरल्या, हिंगा चलून वचपाक जाय अशी. आनी एक सांगता हांव, कांस जालें जीव म्हाजो सारको पळय. सकाळीं भायर सरलें हांव सारकें, गांवेन बुडलें एक वाटेन, बरें वोत 4 आहलें सारकें. आतां वत गेलें आनी सकाळीं म्हाका कामाक वचूंक जाय. 4 उठोंक जाय. आतां रातची 8 जावन 15 मिनटां जालीं आतां रातची. ओके, पूण आजून उजवाड आहा पळय, काय बरें उजवाड आहा पळय आजुनूय. ओके, अजून काडूंक जावंक ना. 8 जावन रातची 8 जावन 15 मिनटां जालें. आनी मीन बाबाय लायव येयला दिसता आतां म्हाका, तेजें पळोवंक वयता. ओके, कांसा जालें, जीव सारकें कांसा जालो म्हाजो. आनी कांसा जालें, टायर्डूय जाला हांव सारकें. कांसा जालें जीव, कांसा जालें, टायर्ड जाला. म्हाका भूक लागली सारकी आतां. कितें हातोलें कित्याक हांव 2 भायर सरलें हांव घरा कडच्यान 2:15 कितें. आतां रातचे 8:15 पावलां घरानूय पळय. आमचे भाशेन तुमी कास्ती केला गो बाये. म्हाका नागूय नाकाय, फोटोय नाकाय, कळ्ळें न्हू. हांव कास्ती करून कोश करून वाडलां हांवें पळय. आनी हांवें स्वता शॉपिंग करता अशें करून. आयज सावथ वचून येयलो शॉपिंग करून आसा क्वॉलिटी फुड्सान. आनी तें किंग स्ट्रीट मातशें देंवलें म्हाजें कितें काम आहा म्हूण किंग स्ट्रीट. थंय एकलो भुरगो येयलो आनी थंय एकली बायल म्हजी फ्रेंड आहा ती म्हणटाली म्हाका विलमा बाय यो गो च्या बा दिता म्हण. पूण ना गो बाय वयता घरा वयता म्हणल्यार उगो जाता म्हूण सांगलें. फाल्यां कामाक वचूंक जाय न्हू म्हणलें. किंग स्ट्रीट थंय एकलो भुरगो येयलो गोंयकार. आंटी म्हणूंक लागलो तिका, आंटी एक आपणाक 5 पावंड आहले ती घे म्हूण. हांवें म्हणलें बाबा म्हाका पयशे ना, हांव पयशे घेवन भोंवना, कळ्ळें न्हू. आनी चुडा म्हाका कार्ड दिलां तेंच कार्ड लायता म्हणलें. हय रे चुडा म्हाका कार्ड दिलां तेंच कार्ड लायता हिंगा थिंगा हूंय तें चुडाचें कार्ड लायता. आनी तेजो मोबायल घेवन येयला पळय आतां हांव फोटो मारना. ते कडेन विचार केन्नाय विचार फोटो मारना. तेजो मोबायल घेवन आतां हांवें तेका मोबायल ना घरा कडेन. तेजें कार्ड घातलां न्हू तेणें म्हाजें जें कार्ड घातलां न्हू तेजेर हांव घेतलें मोबायल. आनी देवा कडेन म्हाका हांव बेगीन मेवल्यार पुरो म्हाका मोबायल म्हणून. नेक्स्ट विकान वचूंक कोत्ता. ह्या विकान जावंक ना म्हाका कडेन पळय, कांसा जालो जीव. नेक्स्ट विकान वयतलें हांव. तेजो मोबायल घेता न्हू घरा आहा न्हू आयज. आतां वयता रावतलें तें म्हाका. कितें करून खावपाक नाका, भूक लागली, रांदूंक जाय आतां, कितें करून खावपाक जाय. आनी ते सकाळ उठोन सकाळीं 4 उठोन कामाक वचूंक जाय, 6 काम. ओके, आमी कोश्ट करून कोश्ट करून खाता हांव. म्हाका तर तुमी नागोयताय न्हू, फोटोयताय न्हू, तुमकां केन्ना बरें जावपाक ना. आनी आतां तुमी शिराप घालून मोतलें तुमकां. ओके, मीन बाबा लायव खाता वयता. मीन बाबांनी कातार मोडला, मोरोण म्हूण हे आमचे कोचे. ते तुमकां बरें एक्सप्लेन करतलें हांव. फाल्यां पोरां करतलें एक्सप्लेन हांव. फाल्यां म्हाका काम आहा, पोरांय काम आहली, मागीर हेर लेट आहा न्हू. फाल्यां पोरां येतलें मागीर लायफ म्हूण सांगपाक ते कातार बरें एक्सप्लेन करपाक मीन बाबाचें शेअर केलां हांवें मोरोण म्हूण. ओके, तुमी पसून पळयाय. आनी तेजी तुका बरी बारीक म्हूण सांगतलें मागीर सगळें एक्सप्लेन करतलें तुमी कातार तें. ते कातार हेंग चिकूचे हे आमच्या कुचे आमच्या. संवसारान न्हू कोश करून खावंक जाय. घरान बसून आयती हेणें नागोवन तेका नागोवन हायनाकाय, कळ्ळें मुगो. आनी म्हाका तर तुमी सामकें हे वर्सा तुमी कोन्नाय म्हाजो गुन्यांव करनाकाय. तुमचें आत आनी पीत सगळें काटलें भायर, सारकें काटलें भायर हांव आत आनी पीत, कळ्ळें न्हू. बारीक डिटेल हांगा सांगतलें सगळें खबरो. हांव ओगी रावपाक ना. तुमी कितें म्हणटा विलमा बोब मातलो ओगी रावतलें म्हूण हांव ओगी रावपाक ना, कशें ओगी रावपाक ना. हें पळय हांव कोश करून खाताय पळय. सामान घेवन येयला उडीत तें पळय, सामान घेवन येयला म्हाजें उडीत बॅगांत. सगळें बॅग भरलेलें हांवें. ओडून हाडटाय आमचे हात भायर सरले पळय म्हाज्या हिंगा हात बीत हें जालें सारकें ओडून हाडून. पूण म्हाका सगळी घोटाय मीन बाबान दिल्या. आनी मीन बाबाक आनी देव आर्गां दिता सायबा जेजू. तेका सदांच तूं फेलीच दवर संवसारान. आनी सायबीन माय तूं तेका राख आनी सांबाळ सायबीन माय. तें सांगाता तूं राव. देवा जेजू कडेन मागोन दी आमकां सायबीन माय तूं. ओके, आनी देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमकां राख. जेजू तूं सोत वाट आनी जिवीत. आनी जेजू म्हाका तुका एमर्जंसी तुका मागता हांव. रातची 8 जालीं आमकां मामी डॅडी तापयतालो आमकां. 7 जालीं म्हणटूच घरान भितर म्हणटालें 7 जालीं म्हणटूच. लंडन आहा न्हू पोटाक लागून कितें पोटाक लागून आमी खूब काम करताले पोटाक लागून न्हू, येद भर पोटाक लागून न्हू. पूण डॅडी आमकां तापयतालो आमकां. 7 जालीं घरान भितर पावय म्हणटालें आमकां. कायदो आहलो आमकां. इवन हांव भुरग्यांक सांग म्हाजें 7 जालीं आंबूर जालीं घरान पावय ती आंबोरी करपाक बा. पूण आतां सगळें मॉडर्न जालां न्हू सगळें संवसारो. ते भुरग्याक सांगूंक सोडलें हांव. मागीर तो भुरगो 5 पावंड दी म्हणूंक लागलो.
आनी यांग भुरगो सांग गोंयकार भुरगो आतां हांव न्हू कित्याक मागतालो तो भुरगो पिवपाक मागतालो कितें मागतालो कितें हांव नको ती बायल म्हणून म्हाका दिनाका बाय आं पीत सोरो आनी कोण म्हूण कांय खबर ना म्हूण न्हू तें कित्याक जाय रे बाबा आपणाक मायन पायन नागो येयलो फोटो येयलो खंय मायन पायन आपणाक तुमी व्हिडिओ काडटा न्हू आपणाचे मातशे व्हिडिओ काड खंय हांव सांगता आनी कोण म्हूण कोण जाणा बरो आसा किंग स्ट्रीट मेवलो म्हाका तो भुरगो आपणाचे मातशे व्हिडिओ काड बाय हांव खंय आं बाबा आतां टायम ना म्हाका आतां घरा वयता म्हणून आमकां सामकें भूक लागल्या म्हणून म्हाका हांव सारकें तोंक जालां सारकें फाल्यां सकाळीं उठोंक जाय 4 कामाक वचोंक जाय तुमची रिणां हांव तुमकां लागून म्हाका तसां गायनाकाय कळ्ळें न्हू म्हणजे भुरग्यां बाडांक ग्रेस काय करून दवरनाकाय व्हडली भाटां करून दवरनाकाय घेवन दवरनाकाय आं भाटां बेसां गाडयो आं 13 लाखांच्यो 25 लाखांच्यो गाडयो दिनाका कार चलोवपाक 25 लाखांच्यो म्हाजें रीण पयलीं दियाय म्हाजे पयशे पयलीं दियाय ओके मागीर तुमकां सांगल्यार मागीर तुमी म्हणटलें बिल शिलाप घालता म्हणटलें मागीर तुमकां आवय म्हाजें बाय कामीन बुडलें पळय सारको जीव सारको आं संवसारान कश्ट केले कितले गो सायबीन आनी पळय तुमी कावड्यांनी हायले म्हाजें आं आनी म्हाका पारयाक म्हणटा हांव पारो गो सारकें दवो आं सगळीं दोयी काडी सगळीं देवाची रचना हांव कोणाक कांय म्हणना पूण तुमकां हांव सोडपाक ना तुमचें हांव रेस्ट इन पीस कशें जाता तुमची घरां तर हालोय ना आनी तें घर तुमकां उसोंक दितालें पळय तुमची तिगांचीं घरां नातरां पोतरां उसोंक दिवपाक ना घरां हालोयतलें सारकें धरून हांव ओके घरा पावलें आतां वयता म्हाका भूक सारकें कडकड येता भुकेन सारको जीव वयता वण सुकोन गेलें म्हाजें आं म्हाका तुमी फोटो नाकाय लायटी पेटल्यो आं लायटी पेटल्यो पळय हे पळय लायटी पेटल्यो हे पळय चल वयता बरो गो जालो ओके चल बाय सगल्यांक तुमकां मोग आसूं रस्त्यार मोदेव बी हांव तो हें करता म्हाजी हॅबिट कशी रस्त्यार मोदेव बी रावपाची पळय मागीर ते येताय मातशें सायडीक राव बाय म्हणटा सॉरी म्हणटा पूण इना जबर गाडी वचना आतां हे टायमार ओके चल बाय सगल्यांक मोग आसूं दी आतां तुमी सगलीं म्हाजे पासून मागोत रावाय आतां तुमचे पासून मागोत रावतले आतां मीन बाबाच्या पळोवपाक वयता मीन बाबा लायव कितले दिसांनी येयला कालूय येवंक ना तो आनी ताका विशीय करून हांवें हॅपी वीश ताका मातशें उलोवपाक जाय म्हाका आं आनी म्हाका कामाक रांदूंकूय जाय इल्लेशें हांव कितें करता आतां ओके आतां तुमकां सगल्यांक मोग आसूं म्हाजो आनी तुमी म्हाजे पासून मागोत रावाय तुजे पासून हांव मागोत रावतलें म्हाजें कोश्ट आनी निलफोड कशें वचोन दिवपाक ना हांव तें विलमा न्हू तुमकां समज तें विलमा न्हू हांव कळ्ळें न्हू सावथॉल ब्लास्ट वय बाबा वय ब्लास्ट केलें थँक्यू विलमान डू आनी विलमान डाय डू आनी डाय ओके म्हाजो मोटो आतां जेजू सोत वाट आनी जिवीत कोणूच तुमी बापाशी वचपाक नाय फोटून नागोय नाय ती म्हाका मागीर तें सामकें एक्सपोज करना तें विलमा न्हू या ओके तें विलमा न्हू चल बाय ओके सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं आनी म्हाजे पासून मागोत रावाय तुजे पासून मागोत रावतलें हांव ओके लाव आसूं ओगले हांगा तें बरें करूं सामकें जीव सामकें तेंक जाला म्हाजो सामकें जायना म्हाका आतां कांस जालें सामकें टूड वतान भितर भोंवन येयलो न्हू सारकें जावं चल बाय आं तो वयता घरा वयता बेगीन चल बाय मोग आसूं लाय